Following continuous reports and appeals by INGOA, patchwork has finally begun on the severely damaged roads at Ganimard Korsare, where the pipeline install work had left the full stench of potholes. The neglected condition had earlier led to several accidents, claiming lives and causing injuries to many. Locals have expressed relief as repair work has commenced over the past 2 days and have extended their gratitude to INGOA 24/7 for persistently raising their concerns. नमस्कार. आम्ही कुडचड मतदारसंघात आसा आणि कुडचड मतदारसंघाच्या वारंवार रस्त्याच्या संदर्भात आम्ही न्यूज जो आसा तो इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान सरकार तशें लोकांक दाखोवपाचो प्रयत्न केलो, ऑथॉरिटी जागी जावपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. आणि ह्या हितूंतल्यान खंय तरी आयज आमकां पळोवपाक मेळटा की गणेमरड जो भाग आसा कुडचड मतदारसंघा भितर, ह्या गणेमरड भागांत आयज जे सिवरेजीचें काम चलतलें, जी सिवरेज पायपलायन घातली आनी मडकी बांदले थंय कशे पद्दतीन हांगा धोका निर्माण जातलो ह्या हितून भितर जर पळयत जाल्यार आयज हांगा पॅचिंग वर्क जो आसा तो सुरू जाल्लो आसा. हांगा डांबरीकरण किंवा जे पॅच बुजोवपाचें काम जे आसा ते ऑथॉरिटीन हाती घेतलें आसा, PWDन. तशेंच आमी एक सांगताले की वारंवार सांगताले की ह्या एका जे सिवरेज हेका लागून गेली 3 वर्सां लोकांक हांगा जीव वगडायचो पडलो. काही लोक जे आसा भुरगे हांकां हातपांय मोडचे पडले आनी काही लोकांचो जिवूय गेल्लो आसा तो हे सिवरेजी खातीर गेल्लो. सिवरेजीचे रस्ते खडले कारणान हे सगळे प्रॉब्लेम जाल्लो आनी 3 वर्सां लोक सफर जाताले. 3 वर्सां लोकांक त्रास जाताले. 2 व्हिलर 4 व्हिलर आसताले. हे सस्पेन्शन सगळें काबार जाल्ले. गाडयेचें सस्पेन्शन काबार जाता आसतना जे मनशाचे फाटीचो कोणो सुद्दां खंय तरी मोडून गेल्लो, त्रास जातालो आरोग्याच्या दृश्टीकोनांतल्यान. ह्या तितून आमी सगळें दाखयताले लोकांक कशे पद्दतीन घरांत धुल्ल बसताले सगळें आमी सविस्तर दाखयल्लें. आनी आयज खऱ्या अर्थान तर काम पळयत जाल्यार गणेमडा हें काम सुरू जाल्लें आसा. हें काम एक्चुअली पयलीं जावपाक जाल्लें आनी कुडचडेचो आमदार जो आसा निलेश काब्राल हेणी वॉर्न केल्लें इंजिनियरांक की जाता बेगीन पॅच करपाक जाय म्हण. आनी त्या अनुसरून आयज हें पॅचिंग जाल्लें आसा. आनी रस्ते जे आसा जे खास करून गणेमरड जो आसा तो भाग जो आसा तो पॅचिंग करपाक गेल्लो आसा. आनी जे इतर जो भाग आसा तो सुद्दां पॅचिंग जातलो. पूण एक राह जी आसा एक गणेमरड जो भाग आसा ते लोकांक मेळ्ळे आसा. तरी आसतनी जे बाकीचे वाठार जे आसा ते वाठार खंय तरी जे खोदकाम केल्ले, जे पायपलायनी घातल्यो किंवा ज्यो मडकी बांदल्यो थंय सुद्दां पॅचवर्क जावपाक जाय. कारण लोकांचो विनाकारण मृत्यू जावपाक जायना. भुरगे हांगा कितलेशे मेल्ले आसा ह्या हितून भितर खड्ड्यांक पडून एक्सिडेंट जावन कितले जाणांचे हातपांय मोडलेले आसा. आमी रजिस्ट्रेशन जर पळयत जाल्यार कुडचडे हेल्थ सेंटर आसलें तितून रजिस्ट्रेशन मेळपाक शकता. जे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा मडगांव हितून सुद्दां भुरगे जे हातपांय मोडून गेल्ले ते एडमीट जाल्ले आसले. अशे टायमार जेन्ना लोक हे 2 व्हिलर आसा 4 व्हिलर टॅक्स पेयर आसा टॅक्स भरता आनी तांकां रस्तो सुरळीत मेळपाक जाय आसलो. पूण हो न जाल्ले कारणान लोकांक त्रास जाताले. आनी आयज जर पळय 2-3 दीस जाले पॅचवर्क जे आसा ते चालू आसा. हे पॅचवर्क फक्त 1-2 जाण करून कांय फायद ना. सगळे वाठारांक हे कुडचड मतदारसंघाक सगळे वाठारांक हे पॅचवर्क जावपाक जाय. कारण आमी जर पळयत जाल्यार मोस्टली 99% जे रोड आसा ते खराब जाल्ले आसा. आनीक ऑथॉरिटी आसा ती ऑथॉरिटी सुद्दां खंय तरी न्हिदोन पडली आनी आयज खंय तरी जागी जाल्ले आसा. पावसूय ना आनी पावस ना हेची संदी साधून हे जाता तितले बेगीन हांगा जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा 10-12 कॉन्ट्रॅक्टर आसा हेंच्यान सुद्दां जे पॅचवर्क आसा ते पूर्ण करपाक जाय. आनीक लोकांक ही राहत मेळपाक लोकांक सुस्कारो दिवपाची गरज आसा. कारण कशें आसा की लोक जेन्ना घरांतल्यान भायर सरता तेन्ना घर परत रातची केन्ना पावतले हें कांयच विश्वास ना. कारण गटार तशें आसा आनी खोणखोलां तशी पडले आनी हेजे खातीर लोकांचे हातपांय लोकांक जीव ओडीत पडटालो. हे सगळे ह्या गजालींतल्यान ह्या सिवरेजी कामा खातीर जाल्ले आसा. तशेंच PWDन सुद्दां काही हांगा पायपलायनी खातीर रस्ते खोडले ते सुद्दां तशेंच पाड पडले आसा. ताका लागून जाता तितले बेगीन जे उरलेले वाठार जो आसा इतर मतदारसंघां भितर कुडचडेच्या तो वाठार सुद्दां हांगा पॅचवर्क करून सुरळीत करपाक जाय. डांबोर पडपाचो किंवा ऑटोमिक साबाचो वेगळो प्रोसिजर आसा. पूण पॅचवर्क हो इम्पॉर्टंट आसा. पॅचवर्क जावपाक जाय हे प्रत्येक कुडचडेकारांची मागणी आसा. प्रत्येक 2 व्हिलर 4 व्हिलर ज्यो गाडी चलयता तेंची मागणी आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर, कुडचडे.